पावाटाची पोरगोटनी हाँ पोरगोट कोरता की हाँ दिनवाशी कित्याक देव कोणतो मजा जीवन आनी जे कितें ताणें म्हाका केला हाँ दुरुपयोग करिना मनशाचो आनी बोऱ्या वेळाचो आनी देवान म्हाका आशीर्वाद आनी बेसावा दिल्ल्यान तांचो हाँ पळयता कितें सारके ते न्हय चुकीचे हाँ म्हजे लागी कितें आसा त्या खातीर ताका वाखाणटा आनी निराशी जायना म्हजे लागी कितें ना जाल्यार हाँ एक दीस देवाचो इनाम कसो पळयता म्हजे काळीज भरून वावता आर्गां आनी दिनवास दिवन सगल्या ताच्या बोरेपणा खातीर ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकीची उचारणी हाँ क्रिस्तान आसलोल्या हाँ देवीक भलायकी सुरक्षीत निरोगीपण आनी पुरायपणान चलता ख्रिस्त म्हजे जिवीत ताची बूत प्रमाणीक शांती वैभव आनी खुशालकाय म्हजे भितर परजळटा आनी म्हजे वरवीं स्पश्ट जाता देवाच्या पुराय पूर्ण भाशेन चलपाक हांव बुद्दीन मार्गदर्शन करता आमेन हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान भरला हांव गिरेस्त जावन आसा हांव बोलिस्त आसा हांव देवाचे कृपेन माखलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपूर बायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगलेच म्हजे बऱ्या खातीर घडून येता सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगले म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचे ते सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणे पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचारता हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारता हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचारता म्हज्या दोर एका रगताच्या थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दातांची हाडां गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रगतातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें कोत्तात तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगल्या परिस्थितीचेर सगल्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आलसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चड न्हिदतल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कैद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव हांव सगल्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप निदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगल्या भासांच्या लालचांच्या गुलामाचेर ख्रिस्ताक आज्ञा पालन
जसो जेजू तसो हांव जे सगळे कितें देवान रचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केला ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजेर वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळी सत्या अधिकार दिल्या। भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बी सारके उत्पन्न आनी जमा जाता। भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याचे पेशे जमा करतात, बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रचला आनी सगळे तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो हांव जाणो। शालोम।